Like, subscribe and get notified. In a shocking development, there is a claim that land grab accused Suleiman Khan alias Siddiqui, who has many cases against him in Goa and other parts of India, made a call to a media channel. How can an under trial make a call to a media channel from jail? Are the prisoners allowed to have cell phones in jail to make calls? Are the jail authorities allowing the under trials and prisoners to make calls outside? In the past, drugs and weapons too have been smuggled into the jail. सुलेमान सिद्दीकी जो एक व्हडलो क्रिमिनल आसा, तेणे पयर कोलवाळी जेलीक रावन फोन केलो आनी कितें तर तेणे ब्रेकिंग जो हें आसा ती न्यूज जी आसा तेणें दिली. पूण मेन म्हळ्यार ताका कोलवाळी जेलीक फोन कोणे दिलो? आमी पळयलां की फाटल्या दिसांनी हेच जेलीक ड्रग्स उरले इलिगेलिटी ज्यो आसा ह्यो सगळ्यो थंगसर घडटाल्यो आनी ताका लागून खंय तरी एक्शन जाल्लें, थोडे सस्पेंड बी जाले. पूण इतली हें जावन सुद्दां आजून ते कंटिन्यू आसा. कोलवाळी जेल जी आसा हितून नॅशनल धरून इंटरनॅशनल स्तरा वयले सगळी क्रिमिनल जे आसा हे तितून आसा. तेच जेलीक व्हडली व्हडली प्लॅनिंग जे आसा, कट जे आसा हे चिंततात आनी तितून तांकां ह्यो सगळी साधन सुविधा मेळटा, खंय तरी फुकट मेळटा. आनी ही साधन सुविधा जी मेळटा ही बेश्टी मेळना. जेल ती तांकां सगळी सेक्युरिटी आसा. जेलीक कितले तरी वयर वण्टी ज्यो आसा ह्यो तितून कोणाक ट्रेसपास जावपाक मेळना. म्हणजे खंय तरी हे कितले जाण इनवॉल्व आसा हे तितून दिसून येता. जे सकयल स्तरा वयले धरून वयर टॉप लेवल जे आसा हे सगळी तितून ऑफिसर जे आसा हे खंय तरी इनवॉल्व आसा अशी सद्या दिसून येता. आनी हेजेर सरकारान खंय तरी एक्शन घेवपाची गरज आसा. हें सगळी जे चल्लां हें जर पळयलें जाल्यार जे व्हडले व्हडले टेररिस्ट जे आसा, टेररिजम एक्टिविटीज ज्यो आसा ह्यो सुद्दां फाल्यां हे जेलीच्यान प्लॅनिंग जावपाक शकना. हेजे कोण उलोवपाक शकना ना कोण तेजे शंका घेवपाक शकना. म्हाका दिसता ह्यो सगळी हितूच्यान घडटा. जे जेली रावता जेली तांकां हें सगळें इक्विपमेंट मेळटा. कोण कोण म्हाका दिसता हें गँग रॅकेट जे आसा हें भरपूर मोठें आसा आनी ताका लागून हितून सीएम जो आसा तुमी खंय तरी हितून जातीन लक्ष घालपाची गरज आसा. फकत नांवा पुरते कोणाक सस्पेंड केले म्हणून जायना. जाल्यार सस्पेंड करून सुद्दां आजून ती एक्टिविटीज तश्योच चालू आसा. म्हणजे तुमी तें चिंतात की हितून कितली व्हडलें षडयंत्र जें आसा हितून कोण कोणाक केदो व्हडले हात आसा हेजेर सारकें इन्वेस्टिगेशन जावचें अशें म्हाका दिसता. आनी एज अ गोंयकार सरकारान हितून इन्वेस्टिगेशन करचें अशें आमी रिक्वेस्ट करता.